दिसपट्टी उत्तरायकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुलयाची 27 तारीख 2024. मानेस्त मुन्नेचें पुस्तक 28 वोड 10 आनीक वोड 9. मानेस्त मनीस सुरक्षीत वाटेन चलता, पूण वांकड्यो वाट्यो दवरता तो निसंटोणाक पावता. आनीक आमी देवा मुखार स्वतान आनीक प्रामाणीकपणान जिवंक जाय हें मुन्नेचें पुस्तकान आमकां दिसून येता. आतां मानेस्त म्हटल्यार कितें? हें उतर मानेस्त स्वताक चिटकून आसा आनी कोणाचो पळय एक स्वभाव जाचेर तुजें पातयेवंक जाता. आनीक हें ताजी एक असलें गूण पळय तातूंत कसलेंच खोटेपण दिसना. आनीक तें दाखोवन दिता तो खरो मनीस, नितीचो मनीस आनीक बरीं फळां ताच्या जिवितान जो मानेस्त आसा पळय ती दिश्टी पडटात. इंग्लीश भाशेंत ताका आमी इंटिग्रिटी म्हणटा. दुसऱ्यांक केन्नाच फटोवचें ना आनीक तांकां नाडचें ना. आनीक असले मनीस पळय जे मानेस्त आसा इंटिग्रिटीचे ते सारकें आसा पळय ते आनीक शाणेपणान सगळें काम करतले. सर्वेस्पोर हें असलें मानेस्त जिवीत आम कडेन तो आवंडेता. नोवा ताच्या काळाच्या ताच्या वेळाचेर तो एक बरें जिवीत जियेलो आनीक नोवा देवाचे नोदरेन ताका कृपा दया ताका फावो जाली. उत्पत्तीचें पुस्तक 28 वोड 6 वोड 8. आनी जायतीं जाणां पळय तेन्ना आसलीं पळय तीं पातकान जियेतालीं. तीं पातकान जियेतालीं आनी तांचें सगळीं दरेक चितो पसून तांचें काळजां पसून तें खोटेपण आनी वायट आसलेलें. आनीक सर्वेस्परान निश्चय घेतलो की तांकां तो काबार करतलो आनीक नोवाक एका तारवान ताका तो प्रमाणीक म्हणून ताका सांबाळून दवरतलो. आनी त्याच भाशेन ज्या भाशेन ताणें अब्राहमाक आपयलो आनी ताणें म्हणलें उत्पत्तीचे 17 आनीक पयले वडींत हांव सोर पदवेदार, म्हज्या मुखार तूं प्रमाणीकपणान चल. जे कोणाचें जिवीत पळय तें सारकें जिवीत जियेनात आनीक उलयता एक आनी करता दुसरें तें मानेस्त जिवीत तांचें जिवीत आसचें ना. प्रचार एक करतात आनी दुसऱ्यांक सांगतात तुमी तें पाळचें पूण आपूण पाळिनात. आनी त्या मनशा भितर मानेस्त हें गूण ना. एका काजारी जिवितान हो मनीस जायत्या जाणांचे पळय लग्न काजारीचे सोयरीके करतालो पूण आपल्याच्याच जिवितान ताका सारकें कितें तें करूंक पावूंक ना कित्याक ताचें जिवीत मानेस्त नासलें म्हणून. जायते फावटी दुसऱ्यांक पळय ते जे शिकोवन दिवंक सोदतात पळय आपुणूच ते सायक्रेटिस्ट म्हणून आसतात ते आपुणूच आपलो जीव घेतात कित्याक ते दुसऱ्यांचे प्रॉब्लेम सॉल्व करता पूण आपल्याचें करूंक पावना. तांचे जिवितान मानेस्त म्हणटा पळय ते गूण दिसोंक ना त्या पासत. आनीक जायते जाणां तांचे जिवितान सोत ना आनीक तांचें जिवीत सारकें स्वतान चलना. आनीक तूं कितलोय शिकलेलो जावं पूण तरी तर तुजे भितर ती मानेस्त जिवीत ना जाल्यार तें उपयोगाक ना. आनीक हें मानेस्त जिवितूच जें आसा इंटिग्रिटीचें जिवीत जाल्यार तुका लोक पातयतलो आनीक तुजेर तो आदारीत आसतलो. एक व्हडलो प्रचारक स्पर्जन ताणें अशें ब्रिटीश प्रायम मिनिस्टराक हीं उतरां बरयलीं. प्रायम मिनिस्टराचें जिवीत खुशालकायेचें जिवीत आसत पूण जरी तर तुका दिल्या पळय ती जबाबदारी पुरी करूंक जाय जाल्यार तुजे भितर मानेस्त गूण आनीक प्रमाणीकपण आसूंक जाय. तुका जाय तुजें जिवीत असल्या जाणवायाच्या
मजबूत खांब्याचेर बांदलेलें जाल्यार तुवें मानेस्त कितें तें सोदचें आनी एक निश्चय घेवचो स्वताचें एक स्वतान आनी खोरायेन तूं देवा मुखार आनी मनशा मुखार चलतलें म्हणून तेन्ना की तूं प्रमाणीक देवाच्या भुरग्यानो तुका दिला पळय ते थोड्यानूच तूं विश्वासी रावशी जाल्यार देव तुका आनीक दितलो रास करून नियाल कोर दुसरी सुमोद 18 वोड 13 देवा मुखार कसलोच गुन्या नासतना तूं चल आमेन. सकाळचें वाचप स्तोत्र 40:3, 40:4, 40:5. सांजचें वाचप धर्मतत्व इतिहास 27 वोड 27 ती 40:4. सरस्वताचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं. आशिर्वाद